Hello, this is Adeline and you're watching in Goa News. The Indian Medical Association Goa has voiced strong disappointment over the conduct of the state health minister in the case of suspended Goa Medical College doctor. Terming the action inches, the association has called for an immediate withdrawal of the suspension order and has warned of future agitation if steps are not taken to protect the professional dignity and right of the medical practitioners. आणि एक गोष्ट पहिली खटकली ती म्हणजे मिनिस्टरान अशे पद्धतीन एका डॉक्टराक वचून ताजे विशयी कंप्लेन्स आसूं येता पण त्यो कंप्लेन्स ताका आपोवन ताजे कडल्यान दुसरी बाजू आयकून घेवन जो कितें निर्णय घेवपाचो आशिल्लो सस्पेन्शन ऑर्डर काडपाक ताका जी कितें रिजन्स आसा ती घालून दिवपा जाय आशिल्ली. अशें हुकुमशाही पद्धतीन थंय वचप आनीक हांव तुका आत्तां सस्पेंड करता, आय विल किक यू आउट, हे जे शब्द कांय वापरले, हांव सेक्युरिटी कडल्यान धांवडावन घालतलो तुका हांगासरल्यान 2 वर्सां तूं कसो येता तो हे खूब खंय तरी खटकता. राजकारणांतल्या अशा एका मोठ्या व्यक्ती कडल्यान हें म्हाका तरी एक योग्य अशें दिसना आनी एके दृश्टीन हें व्हायलन्स अगेन्स्ट डॉक्टर अशें म्हाका म्हणपाचें आसा. हाय हँडेडनेस हें चुकीचें आसा आनी म्हाजी IMAचो प्रेसिडेंट म्हणून अशी भुमिका आसा की ताजें जें अशें अननॅचरली सस्पेन्शन दिलां तें सस्पेन्शन रिवोक करचें, ताका आपली बाजू मांडपाक सगळी वेळ दिवचो आनी मागीरूच कितें ती डिसिजन घेवचें, व्यवस्थीत इन्क्वायरी जावची. अशे पद्दतीन हें राजकारणांत हुकुमशाहीक शोभता आसत, राजेशाहीक शोभता आसत पूण लोकशाहीक शोभना. सो आमी नाना पळयल्लें आसा म्हणजे जायते अशा पद्दतीचे सरकारी जे अधिकारी आसा हेंचे कडेन जायते कडेन जाता पूण तेंचेर पयलीं इन्क्वायरी बसयतात आनी मागीरूच तेंचेर कितें ती कारवाय करतात. पूण हांगा तशें जायनासतना हांगा खंय तरी राजकारण बीन भितर आयलें अशें दिसता. तें काय हांव सांगूं शकना पूण एकूच सांगता, डॉक्टर्स हॅव बिकम सॉफ्ट टार्गेट्स. की डॉक्टरांक उलयले काय पेशंटांक बरें दिसता की कंप्लेनी आसूं येता, प्रत्येक मनशाक कितें ना कितें तक्रार आसूं येता पूण ताजो अर्थ असो न्ही की तो मनीस असो तरेन सगळ्या हुजीर ताका डिमोरलायज करपा सारको अशे पद्दतीन न्ही. राजकारण आसत जाल्यार म्हाका खबर ना पूण डॉक्टर म्हणून आमी ताच्या फाटल्यान रावतले इतलेंच म्हाका सांगन दिसता. FIMA has condemned the Goa Health Minister for verbally assaulting a chief medical officer at GMC on June 7. The minister allegedly humiliated the doctor for refusing non-emergency injection requests. FIMA demanded an apology, withdrawal of suspension and safeguards for medical professionals. You're a doctor to serve the poor people here. I am suspending you. When the inquiry is initiated, you give your explanation. Eka suspension, I want him relieved right now for me. Ask him to get out for me. भाषा हांव वापरता एकदम नरम and ज्या म्हण I am telling you, you listen. Go home. Go home. You can go home. They let the residents and senior residents. You go home. I am telling you to go home. अरे I am telling you to go home. एका घरा वचून दी नाल्यार सिक्युरिटी धरून भायर मारतलो हांव तुका. Health Minister Vishwajit Rane faces allegation of humiliating senior doctor at GMC. The Mahila Congress has demanded a probe as protest grows within the medical community. आमच्या गोय राज्याचे आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे हांचो की the way he is behaving and mistreating a doctor in a very disrespectful manner. आम्ही त्या व्हिडिओन पळयले की गोय राज्याचे आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे कशे एकदम स्पीडीन GMCन एंट्री मारता आणि थंचे CMO डॉक्टर रुद्रेशाक एकदम मॅनरलेस, डिसरिस्पेक्टफुल, डिमिनिंग आणि ह्युमिलिएशन कॉज करून अशे एक ह्युमिलिएटिंग तेंचो व्हिडिओ काडटा आणि तेंचे पब्लिका समोर हॅरेसमेंट करता. हांव हॅरेसमेंट कित्याक म्हणटा, दिस इज a psychological harassment caused by the health minister to the doctor. This kind of behavior is completely unacceptable. A doctor profession is considered as a noble profession. Doctor has to sacrifice a lot of things. Even they sacrifice their family time and family bonding and relations just to be on duty and work 24/7 under stressful conditions. अशें आसतना
असलो तांकां व्यवहार आनी वागणूक मेळप म्हणजे आरोग्य मंत्री जे विश्वजीत राणे आसा तुमकां विचारूंक सोदता, हू डू यू थिंक यू आर? तुम्ही आरोग्य मंत्री गोयचे जाले म्हणजे डू यू ओन द होल ऑफ गोवा? आणि बाकीचे सगळे डॉक्टर्स आणि सगळे हेल्थ वर्कर तुमचे स्लेव? तुमकां सलाम ठोकूंक जाय? इज दिस द वे यू विल टॉक? विश्वजीत राणे म्हणटा थंय त्या डॉक्टराक आम्ही ऐकला, हात सकयल कर, अशें उबो रावू नाका, डू नॉट स्टँड लायक दिस इन फ्रंट ऑफ मी, डोंट ओपन युअर माउथ, डोंट टॉक टू मी, यू डोंट हॅव एनी राईट टू टॉक. इज दिस द वे यू शुड ट्रीट एनी डॉक्टर? हांव म्हणटा फॉरगेट अ डॉक्टर. जर तुमच्या मदीं कितें मॅनर्स आसा न्हू जाल्यार एक दुसऱ्या फेलो ह्युमन बिंगांक सुद्दां आमी अशें ट्रीट करचे ना. वेर इज ह्युमॅनिटी? आणि बसलेले हांव सगळे हांगा बीजेपीचे आयज डॉक्टर CM आसा, डॉक्टर प्रमोद सावंत, तुम्ही स्वता एक डॉक्टर, तुमच्या गव्हर्मेंटान आणि मिनिस्ट्रीन बाकीचे कितले डॉक्टर्स आसा आणि तुमच्या बरोबर वावरणारे बाकीचे फेलो डॉक्टर्स आसतले. विश्वजीत राणेची बायल स्वता डॉक्टर, विल ही ट्रीट हिज वाईफ अँड अदर फेलो मिनिस्टर्स लाईक दिस? म्हणजे कितें समजता तुम्ही तुमकां सगळ्यांनी सलामी ठोकपाची? आणि आर वी इन बनाना रिपब्लिक? वेर आर वी लिव्हिंग इन? दिस इज अन ऑथॉरिटेरियन गव्हर्नमेंट ऑर अ डिक्टेटोरियल गव्हर्नमेंट? अशी वागणूक, कम्प्लिटली असल्या वागणुकाचे आम्ही निषेध करता. नॉट जस्ट एज काँग्रेस पार्टी बट एज अ फेलो डॉक्टर ऑर अ डॉक्टर मायसेल्फ, आय हॅव गॉन थ्रू pains and we know what sacrifices a doctor goes through while doing a practice and working in a hospital. And as a doctor, I condemn this kind of a behavior that the health minister has done. And CM is a doctor himself. I appeal to CM and request him to do a thorough inquiry into this matter. Gurudas Yesu Naik urged unity against injustice to lifesaver, saying they save daily lives and deserve respect. He also asked politics to recognize their vital role. म्हाका मुद्दामून सांगून दिसता की आयचे हे व्हिडिओ सगळे पळयले पळय हांवें जशे मेसेजी येयल्यो आनी तेजे पळयलें तेजेर म्हाका अशें दिसून येता की आयच्या दिसा गोंयच्या दोतोरांक रिस्पेक्ट ना आनी हे खुद्द गोंयच्या मंत्र्यान दाखोवन दिलां, आरोग्य मंत्र्यान. हे व्हिडिओच्यान सिद्ध जाता. म्हाका ह्या व्हिडिओच्या माध्यमाच्यान एक काही गजाली प्रूव करपाक जाय, जशें की विश्वजीत राणे तेजे कडेन येता ते व्हिडिओन हांवें पळयलो तसो तेजे वायट हितून उडयता, खंय आसा रे तो CMO कोण, हे कोण, ते कोण. विश्वजीत राण्यान तेजेर पयलीं सस्पेंड कर अशें म्हणचे पयलीं थंय इन्सिडंट घडलो कितें, तो पेशंट थंय येयल्लो कित्याक, ते पेशंटाक जाय आशिल्लें कितें आनी तेणेन ताका रिप्लाय दिलो कितें, हेजो थोडक्यात इन्व्हेस्टिगेशन करचें आशिल्लें की एक्झॅक्टली घडलं कितें. तेणी तूं सरळ येता आनी भाश्य उलयता, तेणें ते हेवूय म्हणलां की तुका उलोवपाक कळटा, तुका उलोवपाक रीत आसा काय म्हणल्यार. हांव ह्या व्हिडिओच्यान म्हणटा विश्वजीत राणे बाब, तुका दोतोरा कडेन उलोवपाक रीत आसा? तुज्या आमदाराचे कारकिर्दीन, तुज्या राजकारणाच्या कारकिर्दीन तुवें जितली लोकांची सेवा करूं ना पळय न्हू, तितली सेवा ह्या दोतोरान केल्या. फाटली हांव जर चुकना जाल्यार फाटली 21 वर्स चलता आतां तेका, फाटली 21 वर्स आतां रनिंग आसा, फाटली 20 वर्स तो एज अ CMO म्हणून सेम जाग्याचेर सेम पोस्टिंगाक काम करता. जितली तुका सुद्दां राजकारणान वर्स जावना तितली तेका जाल्या. म्हणजे ताणें कितली लोकांची सेवा केली आसतली. तूं तेका असोच सरळ काडून नाका. आनी तो एक गॅजिटेड ऑफिसर, हेजें तुवें भान दवरचें आशिल्लें. तूं मंत्री, एक गॅजिटेड ऑफिसरा कडेन कशें उलयचें, तेजे कडेन कशें वागचो, हेंवूय तुका भान आसूं जाय आशिल्लें. ह्याच कारणाक लागून हांव ह्या गोश्टीचो निशेध करता आनी सबंद गोंयच्या दोतोर बेल्ट जो तेंची लॉबी आसा ते लॉबी कडेन दोतोरां कडेन रिक्वेस्ट करता की हे दोतोरा फाटल्यान तुमी ठामपणान उबे रावात. कारण आयज तेका ते फाल्यां तुमकां लक्षांत धरात. जो मेरेन हो विश्वजीत राणे आसा हें अशेंच घडटलें. तेका लागून हांव ह्या व्हिडिओच्यान सगळ्या लोकां कडेनूय मागता, तमाम गोंयच्या लोकां कडेन, की हो एक बरो दोतोर, हे दोतोरा फाटल्यान आमी सगळे उबे रावो जाय. आनी ह्या व्हिडिओच्यान परत एकदा विश्वजिताक सांगूंक सोदता, जाता तितले बेगीन तेजी जी सस्पेन्शन आसा ती जाता तितले बेगीन रिवोक कर आनी तुवें तेजे कडेन चूक मागपाची गरज आसा.